ಹಲೋ. ಹಾಂ, ಓಕೆ. هو ಚೆನ್ನಾಗಿಲ್ಲ ಮತ್ತೊಂದು ಭಯಂಕರ
ज्ञानादेवोद्वारो
वाजमाती ओटी
ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ ಗೋಪಿ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲನಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ ಗೋಪಿ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲನಲ್ಲದೆ
Oh,
Narayana
ಸಾಧನಾ
वर्म्यहमिन्द्राग्नि अहमश्विनोपा अहं सोममाहनसं बिभर्म्यहं त्वष्टारमुतपूषणं भगम् अहं ददामि द्रवीणं हविष्मते सुप्राव्ये यजमानाय सुन्वते अहं राष्ट्रे संगमानि वसूनां चिकितुषे प्रथमा यज्ञियानां ताम्मा देवा व्यददु पुरुत्रा भूरिस्तात्रा भूर्यां विषयन्ति मया सो अन्नमत्यो विपश्य तिय प्राणि तिय ईं शृणोत्युक्तम् अमन्तवो मान्त उपक्ष्यन्ति सुधिश्रुत श्रद्धिवन्ते वदामि अहमेव मात इव प्रभाम्यारभमाणा भुवनानि विश्वा परो दिवा परयेना पृथिव्यै तावती महिना संबभूव ॐ पुरुषः
सहस्रपात् विश्वतो व्रत्वाद्यतिष्ठदशाङ्गुलम् पुरुष एवेदं सर्वं भूतं यच्च भव्यम् नो यदन्येनातिरोहति एतावानस्य महिमा तोज्जायांश्च पुरुषः पादोऽस्य विश्वा भूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवे त्रिपादोर्ध्व उदयत्पुरुषः पादोऽशेहाभवत्पुनः ततो विश्वं व्यक्रामः शासनानशने अपि तस्माद्विराळ जायत विराजो अधिपुरुषः स जातोऽत्यरिच्यत पश्चात् भूमिमतो पुरः यत्पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतं नवत वसन्तो अस्यासीदाज्यं ग्रीष्म इदमश्चरद्दविः तयज्ञं बर्हिषि प्रोक्षन् पुरुषं जातमग्रतः तेन देवा अयजन्त साद्यारशयश्च ये तस्माद्यज्ञाः सर्वौ तत्सम्भृतं प्रसदाज्यं पशून्तांश्चक्रे वायव्यानारण्यान् ग्राम्याश्च ये तस्माद्यज्ञाः सर्वभूतरजस्सामानि जज्ञिरे छन्दांसि जज्ञिरे तस्मात् यजुस्तस्मादजायत तस्मादश्वा अजायन्त एकेचो भयादतः गावो हजज्ञिरे तस्माज्जाता अजावयाः यत्पुरुषं व्यददुःखतिदा व्यकल्पयन् मुखं किमस्य कौ बाहू का ऊरुपादा उच्यते ब्राह्मणोऽस्य मुखमाशी बाहुराजन्यकृतः ऊरु तदस्य यद्वैश्य पद्भ्या शूद्रो अजायत चंद्रमा मनसो जातचक्षो सूर्यो अजायत मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणा द्वायुरजायत नाभ्यासीदन्तरिक्षं शीर्ष्णो द्यौः समवर्तत पद्भ्यां भूमिर्दिशस्तोत्रां तथा लोकाम् अकल्पयन् सप्तास्यासन् परिदयत्रिसप्त समिदकृताः देवा यद्यज्ञं तन्वाना अबध्नन् पुरुषं पशुं यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवा तानि धर्माणि प्रथमान्यासम् ते हनाकं महिमानः सजन्त यत्र पूर्वे साद्या सन्ति देवाः ओम युवं वस्त्राणि पीवसा वसाते युवोरचिद्रामन्तवो असर्गाः अवातिरतमन्रतानि विश्वरतेन मित्रा वरुणा सचेते ओम समुद्र तस्मात् फलप्रदानेन सफलास्तु मनोरथा समुद्राधोर्मिर्मधो मामुदारतु पांशुरासमामृतद्भमानट मृतस्य नाम गुह्यं यदस्ति देवा देवानामृतस्य नाभिः वयं नाम पब्रवामाकृतस्यान्विद्यज्ञेदारयामा नमोभिः उपब्रह्माचरणवच्चस्य मानं चतुश्रृङ्गो वनीतौल एतदा चत्वारि शृङ्गात्रयो अस्य पादा द्वे शीर्षे सप्तहस्तासो अस्य त्रिधा भक्तोरशभोरवीति महो देवास्यामाविवेश त्रिधा
पूजाहितं मणिभिर्गुह्यमानं कवि देवासो घृतमन्वाविन्दन् इन्द्र एकं सूर्य एकं जलानभेनादेकं ददयादिष्टादक्षुः एताश्चन्द्रव्राजितव्राजारिपुणावनवशे घृतस्य दारापि चागशीमि हिरण्ययो वेदसोऽध्याता सम्यग्रावन्ति सरितो नदेनान्तर्धामनसा पूयमाना एते अर्षन्त्युर्मयो घृतस्य इव क्षिपणोरीशामाणाः सिन्धोरिव प्राध्वनेषु घनासो वातप्रमयपदन्ति यौवा घृतस्य धारा ऋषो न वाजी काष्ठा बिन्दन्नुर्मिभिन्वामानः अभिप्रावन्तसमाने वयोषा कल्याण्यासीमि यत्र सोमः सूयते यत्र यज्ञो घृतस्य धारा विदत्पावन्ते अभ्यर्चितदुष्टलिङ्गव्यमाजिमस्मासु भद्रा द्रवीणानि दत्ता इमे यज्ञन्नयतनो घृतस्य धारा मधुमत्तवन्ते धामन्ते विश्वम्भुवनमधिश्रुतमन्तः समुद्रे तरायुषे अपामने के समिते या ब्रदस्तमज्याम मधुमन्तन्त ऊर्मिं स्वाहा तच्छयोरावृणीमहे गातुं यज्ञाय गातुं यज्ञवतये दैवी स्वस्तिरस्तु नः स्वस्तिर्मानुजेभ्यः ऊर्ध्वञ्जि गातु भेषजम् कन्नो अस्तु द्विपदे चतुष्पदे ॐ नमो ब्रह्मणे नमो त्वग्नये नमः पृथिव्यै नमो जदीभ्यः नमो वाजे नमो वाचस्पते नमो विष्णवे महते करोमि भूर्भुवस्वरो देवमृत्विजम् होतारं रत्नधातमम् इजेतोर्जे त्वा वायवस्तो पायवस्तो देवो वस्तविता प्राच्येषदमाय कर्मणि अग्रायाय वीतये गृणानो हव्यदातये न्योदातस्य पर्यगे कन्नो देवी रविष्टय आपो भवन्तु वीतये कय्यो रविष्टवन्तु नः पूर्णावतिमुत्तमां शान्ति सर्व वै पूर्णावतिः अधोऽयं वै पूर्णावतिः अस्यामेव प्रतिष्ठति इदमग्ने वैश्वानराय शतक्रतवे सप्तवते अद्भ्य इदं नमः
ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ವೇದವ್ಯಾಸ ನಾರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ज्ञानाभयप्रदाता भगवान श्री वेदव्यास की, बोलो श्रीमद सुनील तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, बोलो श्रीमद सेवेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की, काशी मठाधीश की, जय जय गुरु महाराज की।
कुंडली गयो
ವಲ್ಲಭ ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ಮಂಗಳಾಂಗ ಮಹನೀಯ ಗುಣಾಣವ ಮಂಗಳಾಂಗ ಮಹನೀಯ ಗುಣಾಣವ ಗಂಗೋದೀಪ ಪಾಲ ಮಂಗಳಾಂಗ ಮಹನೀಯ ಗುಣಾಣವ ಗಂಗೋದೀಪ ಪಾಲ ಅಂಗಜ ಪಿತ ಐರಾಜ ಶಯನ ಶ್ರೀ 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 ರಂಗ ವಿಠಲ ದೊರೆಯೇ ಶ್ರೀ ಹರಿಯೇ ರಂಗ ವಿಠಲ ದೊರೆಯೇ ಶ್ರೀ ಹರಿಯೇ ಹರೇ ವೆಂಕಟ ಶೈಲ ವಲ್ಲಭ ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ದೇವ ಹರೇ ವೆಂಕಟ ಶೈಲ ವಲ್ಲಭ ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ದುರಿತ ದೂರ ನೀನಲ್ಲದೆ ಧರೆಯೋಳು ದುರಿತ ದೂರ ನೀನಲ್ಲದೆ ಧರೆಯೋಳು ದೊರೆಗಳನ ಕಾಣೆ ನಿನ್ನಾಣೆ ದೊರೆಗಳನ ಕಾಣೆ ನಿನ್ನಾಣೆ ಹರೇ ವೆಂಕಟ ಶೈಲ ವಲ್ಲಭ ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ಹರೇ ವೆಂಕಟ ಶೈಲ ವಲ್ಲಭ ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ಪಾಲಿಸು ನೀಯನ್ನ. ದೇವಾ ಜಾನಕಿಗೆ ಮುದ್ರೆ ಇತ್ತು ಜಗತ್ತಿಗೆಲ್ಲ ಹರುಷವಿತ್ತು ಚೂಡಾಮಣಿಯ ರಾಮಗಿತ್ತು ಲೋಕಕ್ಕೆ ಮುದಿನಿಸುವ ವೀರ ಹನುಮ ಬಹು ಪರಾಕ್ರಮ ವೀರ ಹನುಮ ಬಹು ಪರಾಕ್ರಮ ಸುಜ್ಞಾನವಿತ್ತು ಪಾಲಿಸೆಮ್ಮ ಜೀವರೋತ್ತಮ ವೀರ ಹನುಮ ಬಹು ಪರಾಕ್ರಮ ವೀರ ಹನುಮ ಬಹು ಪರಾಕ್ರಮ
यादवेंद्र उपेंद्र राजेंद्र विष्णु तीर्थ सर्वगुरु सूरींद्र विभुदेंद्र सुमदेंद्र वसुदेंद्र सर्वगुरु भुवनेंद्र वरदेंद्र सुखदेंद्र सूरींद्र सर्वगुरु काशी मठाचे कीर्ति कलश सर्वगुरु विठ्ठल विठ्ठल पांडुरंग जय हरी विठ्ठल पांडुरंग व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधे वासिष्ठाय नमो नमः नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय ज्ञानपूर्णाय जय बादरायणाय जय गुणपूर्णाय जय नारायणाय जय
ज्ञानपूर्णाय जय बादरायणाय जय गुणपूर्णाय जय नारायणाय जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय प्रतिपाद्य जय सकल कार्य साध्य जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय वेद प्रतिपाद्य जय सकल कार्य साध्य जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय आदिदेवाय जय द्वैपायनाय जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय मोक्षप्रद जय कामितफलदात जय पारशर्याय जय वासिष्ठ कृष्ण जय कीटमोक्षप्रद जय कामितफलदात जय पारशर्याय जय वासिष्ठ कृष्ण जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय वेदव्यास जय जय वेदव्यास जय तेजसाय जय जय वेदव्यास जय
ಸುಜನರಿಗೆ ವಿಘ್ನವನು ಪರಿಹರಿಸೇ ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವದೇವನೇ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವದೇವನೇ ಶರಣು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ಮಂದಮತಿಯನು ಬಿಡಿಸಿ ಚಂದ ಜ್ಞಾನವನೇತು ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದ ಪೊಂದಿಪ್ಪತೆರದಿ ಮಂದಮತಿಯನು ಬಿಡಿಸಿ ಮಂದಮತಿಯನು ಬಿಡಿಸಿ ಚಂದ ಜ್ಞಾನವನೇತು ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದ ಪೊಂದಿಪ್ಪತೆರದಿ ಸುಂದರಾಂಗನೆ ಪದ ದ್ವಂದ್ವ ಕರಗುವೆ ನಿನ್ನ ಸುಂದರಾಂಗನೆ ಪದ ದ್ವಂದ್ವ ಕರಗುವೆ ನಿನ್ನ ಸಂದೇಹ ಮಾಡದಲೆಂದು ಕರುಣೆ ಪುದು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವದೇವನೇ ಶರಣು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕ ನಿನ್ನ ಬುದ್ಧಿ ಮೆರೆವೆನು ನಾ
शरणु शरणु महाराज भवानी ब्रह्म भुवन की रानी, महाराज भवानी ब्रह्म भुवन की रानी, रानी ब्रह्म भुवन की रानी, ब्रह्म भुवन की रानी, रानी ब्रह्म भुवन की रानी, रानी ब्रह्म भुवन के रानी, रानी ब्रह्म भुवन की रानी, महाराज भवानी ब्रह्म भुवन की रानी, रानी ब्रह्म भुवन की रानी। आखे शंकर तांडव करत है करत है, आखे शंकर तांडव करत है करत है, आखे शंकर तांडव करत है करत है, भाव करत स्थूल पाणी वाणी, भाव करत स्थूल पाणी, महाराज भवानी ब्रह्म भुवन की रानी, महाराज भवानी ब्रह्म भुवन की रानी, रानी ब्रह्म भुवन की रानी, ब्रह्म भुवन की रानी।
जन्म जन्माचे पाप दूर करा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, चरण धरा. संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुलय, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य, ज्ञान सूर्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य. गुरुकृपेण जय सकल कार्य, गुरुकृपेण जय सकल कार्य. सकल कार्य जय सकल कार्य, जय सकल कार्य, जय सकल कार्य. संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन. विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन. विषय वासना नाश कोर्नो,
विषयवासना नाशकोर्नो व्यासाले एकहि ध्यासुतवर्णो व्यासाले एकहि ध्यासुतवर्णो दोषरहित श्रीहरि हरि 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 दोषरहित श्रीहरि दास जाऊनु दोषरहित श्रीहरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा विठुराया माझा चंदनाचा कंद विठुराया माझा चंदनाचा कंद चंदनाचा कंद चंदनाचा कंद सुधीन्द्रांकनमना श्री सुधीन्द्रांकनमन नमन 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 गुरुवर्यांक नमन श्री सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले श्री सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले श्री सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले परमपदते मेळनु अंक परमपदते मेळनु अंक सुखाची वाट दाखैतले सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले श्री सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले काशी मठाचे भव्य परंपरा व्यासाली दिव्य उपासना काशी मठाची भव्य परंपरा व्यासाली दिव्य उपासना आशीर्वचन दे अभयदिता आशीर्वचन दे अभयदिता व्यास रघुपती अस्तन सुधीन्द्रांकनमनते श्री सुधीन्द्रांकनमनते भवते पार करैतले त्रिकाल पूजन करत
करत पावन वेद वेदांत जणैतले श्री सुधीन्द्रांक नमन सुधीन्द्रांक श्री सुधीन्द्रांक नमन गुरुवर्यांक नमन त्रिकल पूजन करत पावन वेद वेदांग जणैतले लोकांतु धार्मिक प्रवचनांत कुशल मंगल म्हणैतले गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते भवते पार करैतले गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते भवते पार करैतले श्री सुधीन्द्र गुरु यतीन्द्र अमुचे भव भय हरतल दासु हो मनतानंतु धन्य गुरुपाद धरैतले गुरुवर्या नमन नमन दास हो मनतानंतु धन्य गुरु गाद धरतलो गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते भवते पार करैतले गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते गुरु सुधीन्द्रांक नमन ते भवते पार करैतले एहि हो विठ्ठल भक्त जन बसले एहि हो विठ्ठल भक्त जन बसले करुणा कल्लोळे करुणा कल्लोळे करुणा कल्लोळे पांडुरंगे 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 भक्त जन वसले येहि हो विठ्ठले भक्त जन वसले विठ्ठले भक्त जन वसले सजल जन लगन पितांबर परिधान सजल जन लगन सजल जन लगन पितांबर परिधान ये उद्धरणी ये उद्धरणी ये उद्धरणी ये उद्धरणी केशरीराज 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 भक्त जन वसले भक्त जन वसले येहि हो विठ्ठले
भक्तजन वत्सले येही हो विठ्ठले भक्तजन वत्सले भक्तजन वत्सले नमा म्हणे तू विश्वाची जननी नमा म्हणे तू विश्वाची जननी नमा म्हणे तू विश्वाची जननी विश्वाची जननी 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 विश्वाची जननी नामा नामा म्हणे तू विश्वाची जननी विश्वाची जननी नामा म्हणे तू विश्वाची जननी नामा म्हणे तू विश्वाची जननी नामा म्हणे तू विश्वाची जननी नामा म्हणे जननी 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 नामा म्हणे तू विश्वाची जननी नामा म्हणे तू विश्वाची जननी नामा म्हणे तू विश्वाची जननी शिरापी निवासिनी जगदंबे शिरापी निवासिनी जगदंबे भक्तजन वत्सले येही हो विठ्ठले भक्तजन वत्सले भक्तजन वत्सले भक्तजन वत्सले करुणा कल्लोळे करुणा कल्लोळे करुणा कल्लोळे पांडुरंगे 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 भक्तजन वत्सले भक्तजन
दिसला विठू सुकुमार दिसला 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 दिसला विठू सुकुमार दुःखाचा तो हार उतरला दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला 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 विठू सुकुमार लागल्या हो हाती सुखाची राशी लागल्या हो हाती सुखाची राशी लागल्या हो हाती सुखाची राशी हर्ष अभिलाष हर्ष अभिलाष हर्ष अभिलाष हर्ष अभिलाष गणतला दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार अंधार दुःखाचे संपले संपले अंधार दुःखाचे संपले संपले अंधार दुःखाचे संपले संपले अंतर्बाह्य झार अंतर्बाह्य झार अंतर्बाह्य झार सुख तेजा दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार ऐसा विठू बीन माग देसी काय काय ऐसा विठू बीन माग देसी काय काय ऐसा विठू बीन माग देसी काय काय सुखाचे सुतार सुखाचे सुतार सुखाचे सुतार सुखाचे सुतार
लागेगा ती दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला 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 विठू सुकुमार मन गई काटी बुआ आमनी लयाल मन गई काटी बुआ आमनी लयाल विठ्ठला विठ्ठला मन कई काटी बुआ आमनी लयाल आणिक दर्शन आणिक दर्शन आणिक दर्शन आणिक दर्शन बागी तुम्ही दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला दिसला विठू सुकुमार दुःखाचा तोहार दुःखाचा तोहार दुःखाचा तोहार उतरला दिसला दिसला विठू सुकुमार दिसला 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 विठू सुकुमार हरिओम. आता कोणी बटीर माय आईल असणारी त्यांनी वेदिकेला गीचे सुभाषिणीचे पूजेचे अनुकूल केला. त्यांनी येऊन सुभाषिणी पूजनेचे कार्यक्रमाक अनुकूल करकाम आणि वेदिके वैरी तुगवचे वाट सोडू का म्हणून सांगून बटमाम निवेदन करता असायचे सहकार देऊ का. ಒಳ್ಳೆಯವನೆನಿಸುವ ಬಡತನವೆನಿಸು ಕಳ್ಳತನದಿಂದಲಿ ಕದ್ದು ತಿಂಬುದಕ್ಕಿಂತ ಕೇಳಿ ಸಿಕ್ಕಷ್ಟುಂಡು ಇರುವುದೇ ಲೇಸು ಲೇಸು ಕೃಷ್ಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ಮುರಳೀಧರನೊಲಿಸಿ ಪರಗತಿ ಸುಖ ಬಯಸಿ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ
ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೆಲೇಸು ಮುರಳೀಧರನೊಲಿಸಿ ಪರಗತಿ ಸುಖ ಬಯಸಿ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡಿ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡಿ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡಿ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡಿ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಒಳ್ಳೆಯವನೆನಿಸುವ ಬಡತನದಲ್ಲೇ विषयन अनंत आणि भक्तिपूर्वक तुमका नमन अर्पण करताची ಏಲಿ ಸಿಕ್ಕಷ್ಟುಂಡು ಇರುವುದೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೆಲೇಸು ಮುರಳೀಧರನೊಲಿಸಿ ಪರಗತಿ ಸುಖ ಬಯಸಿ ಸಾಲದಿಂದ ರಮನೆಯ ಕಟ್ಟಿಸಿರುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸಾಲಿಲ್ಲದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವುದೇ ಲೇಸು ಸಾಲದಿಂದ ರಮನೆಯ ಕಟ್ಟಿಸಿರುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸಾಲಿಲ್ಲದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವುದೇ ಲೇಸು ಕಾಲನ ದೂತರಿಂದ ಎಣಿಸಿಕೊಳ್ಳದೆ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಕಾಲನ ದೂತರಿಂದ ಎಣಿಸಿಕೊಳ್ಳದೆ ಲಕ್ಷ್ಮಿ ಲೋಲನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ಇರುವುದೆಲೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೆಲೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೆಲೇಸು ಮುರಳೀಧರನೊಲಿಸಿ ಪರಗತಿ ಸುಖ ಬಯಸಿ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡೆ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡೆ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಸುಳ್ಳು ಮಾತಾಡೆ ಧನ ಗಳಿಸುವುದಕ್ಕಿಂತ ಒಳ್ಳೆಯವನೆನಿಸುವ ಬಡತನವೆಲೇಸು ಕಳ್ಳತನದಿಂದಲೇ ಕತ್ತು ತಿಂಬುದಕ್ಕಿಂತ ಕೇಳಿ ಸಿಕ್ಕಷ್ಟುಂಡು ಇರುವುದೆಲೇಸು ಅನ್ಯ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಸುಖವ ಬಯಸಿ ಕೆಡುವುದಕ್ಕಿಂತ ಅನ್ಯ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಸುಖವ ಬಯಸಿ ಕೆಡುವುದಕ್ಕಿಂತ ತನ್ನವಳ ಕೂಡ ಬಡಿದಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ಅನ್ಯ ಸ್ತ್ರೀಯರ ಸುಖವ ಬಯಸಿ ಕೆಡುವುದಕ್ಕಿಂತ ತನ್ನವಳ ಕೂಡ ಬಡಿದಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ಹೆಣ್ಣು ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣಿಗಾಸೆ ಮಾಡದ ಹೆಣ್ಣು ಹೊನ್ನು ಹೆಣ್ಣು ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣಿಗಾಸೆ ಮಾಡದೆ ಮನಸ್ಸನ್ನು ಸಿರಿಪತಿಗೆ ಒಪ್ಪಿಸುವುದೇ ಲೇಸು ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ನರಹರಿಯ ಗುಣ ಕೊಂಡಾಡುವುದೇ ಲೇಸು ಮುರಳೀಧರನೊಲಿಸಿ ಪರಗತಿ ಸುಖ ಬಯಸೆ
ದುಷ್ಟ ಮನುಜರು ಮಾಡುವ ಕೃಪೆಗಿಂತಲೂ ದುಷ್ಟ ಮನುಜನು ಮಾಡುವ ಕೃಪೆಗಿಂತಲೂ ಶ್ರೇಷ್ಠನರಿಂದಲೇ ಬಯಸಿಕೊಳ್ಳುವುದೇ ಶ್ರೇಷ್ಠನರಿಂದಲೇ ಬಯಸಿಕೊಳ್ಳುವುದೇ ಕೆಟ್ಟ ಸಂಸಾರ ಸುಖ ಬೇಡುವುದಕ್ಕಿಂತ ಹನುಮೇಶ ವಿಠಲನ ಧ್ಯಾನವೆಲೆಸು ವಿಠಲ. ಹರಿ ಓಂ. ಶೃಂಗೇರಿ ಸುಧಾಕರ್ ಭಟ್ಮಾನ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ कार्यक्रम मेळ कामण सांगून आमगेले चंद्रकांत भट्माम अपेक्षे पावता आसाची. हरि ओम. अष्टदल पद्मोपरि वस्त्रं तस्योपरि पंचरत्नानि स्वर्णं यथाशक्ति संस्थाप्य दूर्वा सितदूर्वा कृष्णशृंग निम्बपत्र गोरोचनं वेणुचंदनं न्यग्रोध सिद्धार्थादि निक्षिप्त्वा कमलासनस्थं ब्रह्माणं संपूज्य ओं ब्रह्मज्ञानं प्रथमं पुरस्ताद्विषीमत्सु सुरुचो वेनावः सबुज्ञा उपमास्य विष्टा सतश्चयो निमसतश्च विवाह ब्रह्मणे नमः ब्रह्माणमावाहयामि भुवा ब्रह्मणे नमः ब्रह्माणमावाहयामि स्वाहा ब्रह्मणे नमः ब्रह्माणमावाहयामि भूर्भुवः स्वाहा ब्रह्मणे नमः ब्रह्माणमावाहयामि स्थापयामि पूजयामि नमः ब्रह्मणे नमः आवाहनं समर्पयामि आसनं समर्पयामि पाद्यं समर्पयामि अर्घ्यं समर्पयामि आचमनं समर्पयामि स्नानं समर्पयामि वस्त्रं समर्पयामि उपवीतं समर्पयामि गन्धं समर्पयामि पुष्पं समर्पयामि धूपं समर्पयामि दीपं समर्पयामि नैवेद्यं समर्पयामि ताम्बूलं समर्पयामि नीराजनं समर्पयामि मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि. संच शतमान शतायुस्त्वं शतवीर्य शतेन्द्रियः अतस्त्वां संप्रयच्छामि शतमायुः प्रयच्छ मे. प्रार्थनां समर्पयामि करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत् अनेन शतमानदान कर्तुं तदुक्तपूजाराधनेन भगवान् लक्ष्मीनारायणमूर्तिः प्रीयतां प्रीतो भवतु. तत्सत् श्रीहरे कृष्णार्पणमस्तु. दक्षिणहस्ते दीर्घायुत्वाय इति मन्त्रेण बध्नीयात्. ओम दीर्घायुत्वाय शतशारदाय शतागुं शरद्भ्य आयुषे जीवात्वये पुण्याय. मम षष्ठी दिवसे यशोपुष्ट्यादि सुख सौभाग्य प्राप्त्यर्थम कुमुदादि देवता प्रीत्यर्थम तदुक्त पूजनं करिष्ये. शुभासनेषु षोडश शूर्पाणि निधाय तासु वस्त्र सौभाग्य द्रव्याणि निधाय दीपान् प्रज्वाल्य भक्षादीन् प्रक्षिप्य ओम हिरण्यवर्णां हरिणीं सुवर्णरथचस्रजां चंद्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावह तां मावह जातवेदो लक्ष्मीर्मनापगामिनीं यस्यां हिरण्यं विन्देयं गामश्वं पुरोढानहम् अश्वपूर्वां रथमध्यां हस्तिनादप्रमोदिनीं श्रियं देवीमुपह्वये श्रीरमा देवी जूढतां कांसोस्मितां हिरण्यप्राकारामार्द्रां ज्वलन्तीं तृप्तां तर्पयन्तीं पद्मे स्थितां पद्मवर्णान्तामिहोपह्वये श्रियं चन्द्रां प्रभासा यशसा ज्वलन्तीं श्रियं लोके देवजुष्टामुदारां तां पद्मिनीं शरणमहं प्रपद्ये स्वलक्ष्मीर्मे नटतां त्वां रणोमि आदित्यवर्णे तपसोदि जातो वनस्पतिस्तव वृक्षोदबिल्वः तस्य फलानि तपसा नोदन्तु मायान्तरायाश्च बाह्या लक्ष्मी उपैतुमान् देवसखकीर्तिश्च मणिना सह प्रादुर्भूतो सुराष्टेऽस्मिन् कीर्तिं वृद्धिं ददातु मे
क्षुत्पिपासामलाञ्जेष्टमलक्ष्मीर्नाशयाम्यहम् अभूतिमसमृद्धिञ्च सर्वानिर्णुद मे ग्रहात् गन्धद्वारान्दुरादर्ढां नित्यपुष्टाङ्गरेषिणीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपहवै श्रियम् मनसः काममाकूतिं वाचः सत्यमशीमयि पशूनां रूपमन्यस्य मयि श्रीश्रयतां यशः कर्दमेन प्रजा भूत्वा मयि सम्भव कर्धमा श्रियं वासय मे कुले मातरं पद्ममालिनीम् आपसृजन्तु स्निग्धानि चिक्लीतव समे गृहे निच देवी मातरं श्रियं वासय मे कुले आर्द्रां पुष्करणीं पुष्टिं सुवर्णां हेममालिनीं सूर्यां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावाह तार्द्रां यकरणीं यष्टिं पिङ्गलां पद्ममालिनीं चन्द्रां हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो ममावाह तां मावाह जातवेदो लक्ष्मीर्मनपगामिनीं यस्यां हिरण्यं प्रभूतिङ्गावो दास्योष्मान्विन्देयं पुरुषानहम् यशुचिप्रयतो भूत्वा जुहुयादाज्यमन्वहम् सूक्तं पन्तजसर्चं च श्रीकामः सततं जपेत् ॐ कुमुदायै नमः कुमुदाम् आवाहयामि ॐ माधव्यै नमः ॐ गौर्यै नमः ॐ रुद्राण्यै नमः ॐ पार्वत्यै नमः ॐ उमायै नमः ॐ काल्यै नमः ॐ सरस्वत्यै नमः ॐ सावित्र्यै नमः ॐ ब्रह्मप्रियायै नमः ॐ सत्यै नमः ॐ मेधायै नमः ॐ तुष्ट्यै नमः ॐ पुष्ट्यै नमः ॐ नृपडिम्बपरित्राणाय नमः ॐ जीवन्त्यै नमः ಈಗ ಲಕ್ಷದ್ದಿ ಸ್ವಸ್ತಿಕೆ ಇರಗಲ್ಲ ಓದೆ ಫೂಲದವರಲ್ಲ ಪಳಾಯ್ತಾ ಜರ್ಗಲ್ ಇದೆ ದೊಂದನೇ ಅಕ್ಷದ್ಗಲಿ ಸಮುದಾಯಿ ನಮಃ ಓಂ ಮಾಧವಿ ನಮಃ ಓಂ ಗೌರಿ ನಮಃ ಓಂ ರುದ್ರಾಣಿ ನಮಃ ಓಂ ಪಾರ್ವತಿ ನಮಃ ಓಂ ಉಮಾಯಿ ನಮಃ ಓಂ ಕಾಳಿ ನಮಃ ಸರಸ್ವತಿ ನಮಃ ಸಾವಿತ್ರಿ ನಮಃ ಬ್ರಹ್ಮಪ್ರಿಯಾಯ ನಮಃ ಸತ್ಯ ನಮಃ ನಘಾಯ ನಮಃ ಪುಷ್ಟಿ ನಮಃ ನೃಪಡಿಂಬಪರಿತ್ರಾಣಾಯ ನಮಃ ಜೀವಂತಿ ನಮಃ ಓಂ ಕುಮುದಾದಿದೇವತಾಭ್ಯೋ ನಮಃ ध्यानं समर्पयामि आवाहनं समर्पयामि आसनं समर्पयामि पाद्यं समर्पयामि अर्घ्यं समर्पयामि आचमनं समर्पयामि स्नानं समर्पयामि वस्त्रं समर्पयामि उपवीतं समर्पयामि गन्धं समर्पयामि पुष्पं समर्पयामि धूपम् आग्रापयामि दीपं दर्शयामि नैवेद्यार्थे स्थापित भक्ष्यादिनैवेद्यं समर्पयामि आरती ला रहा ओम पद्मानने पद्मिने पद्मपत्रे पद्मप्रिये पद्मदलायताक्षी विश्वप्रिये विश्वमनोनुकूले त्वत्पाद पद्मं मयि सन्निधत्स्व पद्मानने पद्मऊरु पद्माक्षी पद्मसंभवे जनमे भक्से पद्माक्षी येन सौख्यं लभाम्यहम् अश्वदायी गोदायी धनदायी महाधने धनं मे दुढदां देवीं सर्वकामांश्च देहि मे पुत्रपौत्रधनं धान्यमस्तिष्वादिकवेरतं प्रजानां भवसि माता युष्मन्तं करोतु मे धनमग्निर्धनं वायुधनं सूर्योधनं वसुः धनमिन्द्रो बृहस्पतिर्वरुणं धनमश्विना वैनते सोमं पिब सोमं पिबत वृत्रः सोमं धनस्य सोमिनो मह्यं ददातु सोमिनाः न क्रोधो न च मात्सर्यन्न लोभो नाटुभामतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां श्रीसूक्तं जपेत् सरसिजनिलये सरोजस्ते धवलतरां शुकगन्धमाल्यशोभे भगवतेर्वल्लभे मनोज्ञे त्रिभुवनभूतिगिरिप्रसीद मह्यं विष्णुपत्नीं क्षमां देवीं माधवीं माधवप्रियां लक्ष्मीं प्रियसखीं देवीं नमाम्यच्युतवल्लभां
महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् आनन्दकर्दमश्चैव चिक्लीतैव विश्रिता रठय श्रीपुत्रांश्च स्वयं श्रीर्देवी देवता श्रीवर्चस्वमायुष्यमारोग्यमाविधा शुभमानं महीयते धनं धान्यं वडुम्बपुत्रलावणं वसरं दीर्घमायुः रणरोगादिदारिद्र्य पापक्षुतपमृत्यवः भयशोकमनस्तापा नश्यन्तु मम सर्वदा। पाय पडा। बलेन यशसा पुष्ट्या स आयुः वर्धयन्तु मे प्रयच्छन्तु सदारोग्यं सौख्यं सौभाग्यमेव च प्रार्थनां समर्पयामि करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत् अनेन कुमुदादिदेवता प्रीत्यर्थे उपचार पूजाराधनेन भगवान् तत्स श्रीहरि कृष्णार्पणमस्तु। सतिलगुड घृत क्षीरञ्च मिश्रित अंजल्यर्धं गृहीत्वा दूध दी सुरवेक बटन माहिती तुम्ही हात उदार करून तरी गोड तीळू सांगचे सतिलम गुढसंयुक्तम अंजल्यर्धम इदंपयः मार्कंडेयात वरम लब्ध्वा पिबामी आयुः विवर्धये। मार्कंडेयाल उडगास करून घेवन तें दूध तीळू आनी गोड स्वीकार करचे आनी आपणाक आयुष्यवंत जावन असेल आरोग्य तशींच असकिना मुखावेल जीवनांत शेषायुष्यांत कसले परस्वादीन जायनासी चांग देवता कार्य करत असल सौभाग्य मार्कंडेयाल अनुग्रहार मेळका म्हणून देवा लागी प्रार्थना करून घेवची। निरीक्षणम थंय दवरलेलें दीप फलम दूर्वा पुष्पम गोरोचनम दर्पणम दधी सिद्धार्थान घृतम सुवर्णम अन्नं यथाक्रमं प्राक संस्था उत्तर संस्था साध्य यजमानः ते सक्कड पडोचे पांय पडचे। ओम अग्ने त्वन्नो अंतम उतत्राता शिवो भवावरुथ्याः वसुरग्नि वसुश्रवा अच्छा नक्षद्युमत्तमं रयिन्दाः इति मंत्रेण आसादित द्रव्य समीक्षणं युञ्जन्ति बध्न इति मंत्रेण गोरोचनेन मूर्ध्नि अर्चमलिखेत। ओम युञ्जन्ते ब्रह्ममारुढं चरन्तं परेतस्तुषाः रोचन्ते रोचना दिवि। मुञ्चामि त्वा इति मन्त्रेण अक्षतैः मूर्ध्नि अर्चमालिखेत। ओम मुञ्चामि त्वा हविराजीव नायकमज्ञात यक्ष्मात् दुतराज यक्ष्मात् ग्राहिर्जग्राह यदि वैतदेनं तस्यामिन्द्राग्नि प्रमो मुक्तमेनं शुक्रमसीति मन्त्रेण आज्येन चक्षुषी अंश्वा। ओम शुक्रमसि ज्योतिरसि तेजोसि देवो वस्सविता पुनः म्यच्छिद्रेण पवित्रेण वसो सूर्यस्य रश्मिभिः। दधिक्रावणो इति मन्त्रेण ललाटे दध्नातिलकं कुर्यात्। ओम दधिक्रावणो अकारिणं जिष्णोरश्वस्य वाजिनः सुरभिनो मुखा आकरतपण आयुंठितारिडत। काण्डात् काण्डात् इति मन्त्रेण दूर्वां शिरसि निधाय। ओम काण्डात् काण्डात् प्ररोहन्ति परोढ परोढ परे एवानो दूर्वे प्रतनो सहस्रेण शतेन च। आरुद्रास इति मन्त्रेण शिरसि सिद्धार्थान् प्रक्षिप्य। ओम आरुद्रास इन्द्रवन्त सजोषसो हिरण्यरथा सुविताय गन्तना
इयं वो स्मरत् प्रतिहर्यते मतितृष्णजेन दिव उत्साहौदन्यवे या फलिनीर्या इति मन्त्रेण फलनमस्कारान् कृत्वा ॐ या फलिनीर्या फलापुष्पायाश्च पुष्पिणीः बृहस्पतिप्रसूतास्तानो मुञ्जन्तो महसः श्रीश्च तेति मन्त्रेण पुष्पं शिरसि प्रक्षिप्य ॐ श्रीश्च ते लक्ष्मीश्च पत्नौ अहोरात्रे पार्श्वे नक्षत्राणि रूपम् अश्विनौ व्यात्तम् इष्टं मनिमाण अनुं मनिषाण इमं लोकमनिषाण आकृष्णेन इति मन्त्रेण दर्पणावलोकनम् ॐ आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निमेढयन्नमृतं मर्त्यं च हिरण्ययेन सवितारतेन देवो याति भुवनानि पश्यन् अग्निनाग्नीति मन्त्रेण दीपसमीक्षणम् ॐ अग्निनाग्निसमिध्यते कविर्ग्रहपतिर्युवा हव्यवाड्जुह्वास्याः भुवस्त्वमिन्दो इति मन्त्रेण भूमिस्पर्शनम् ॐ भुवस्तमिन्दब्रह्मणा महान् भुवो विश्वेषु सवनेषु यज्ञियाः भुवो नृश्च उत्नो विश्वस्मिन् भरे ज्येष्ठस्य नमस्कारपूर्वकं मालाधारणम् ॐ यदा बध्नन्दाक्षायण हिरण्यं शतानि कायसुमनस्य माना तन्न आबध्नामि शतशारदाय युष्माञ्जरदष्टिर्यथा सत ವಾದ್ಯದವರು ಎಲ್ಲಿದ್ದರೂ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ವಾದ್ಯವನ್ನು ನುಡಿಸಬೇಕಂತ ಚಂದ್ರಕಾಂತ ಭಟ್ರು ತಿಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಓಂ ಹಿರಣ್ಯರೂಪಸ್ಸ ಹಿರಣ್ಯಸಂದ್ರಗಪಾನ್ನಪಾತ್ಸೇದು ಹಿರಣ್ಯವರ್ಣಃ ಹಿರಣ್ಯಯಾತ್ ಪರ್ಯೋನೇರ್ನಿಷದ್ಯ ಹಿರಣ್ಯದಾದ ದತ್ಯನ್ನಮಸ್ಮೈ. रघु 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 चंद्रकांत भट मामान चंद करून भंगार घाल का गडबिडी करून जा. हरि ओम. ओम लक्ष्मीर्यस्य परिग्रह कमलभो सोनुर्गरुत्मामृतः घरचे उठान रबा चरडोवा चंद्र विभूषण उठान रबा शेषश्च शय्यासनः ब्रह्मांडं वरमंदिरं सुरगणा यस्य प्रभो सेवका सत्रैलोक्य कुटुंबपालनपरः कुर्यात् सदा मंगलम्. सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान वसिष्ठवागेश्वराभ्यां नमः. मालाधारणादौ मुहूर्तस्य मुहूर्तमस्तु. गंगा सिंधु सरस्वती च यमुना गोदावरी नर्मदा कृष्णा भीमरथी च फल्गु सरयू श्रीगण्डकी गोमती कावेरी कपिला प्रयाग विनता नेत्रावतीत्यादयो नद्य श्री हरिपाद पंकज भवा कुर्यात् सदा मंगलम्.
सुमुहूर्ते सावधाना सुलग्ने सावधाना वसिष्ठवागीश्वराभ्यां प्रणीत मालाधारण मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु आदित्यादि नवग्रहा शुभकरा मेषादयो राशयो नक्षत्राणि संयोगकाश्चदितयः तद्देवता सद्गणाः मासाब्दा ऋतवस्तदैव दिवसाः संध्यास्तता रात्रयो सर्वे स्थावर जंगमा प्रतिदिनं कुर्यात् सदा मंगलम् सुमुहूर्ते सावधाना सुलग्ने सावधाना वसिष्ठवागीश्वराभ्यां नमः मालाधारण मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु आपणाले 60 वर्ष जीवन एक परिपूर्ण जाल्लें तशी जीवना मध्य आयलेली धर्मपत्नी तुमगेले विवाह समयांतू हेच मंगळाष्टक सांगून घेवन आमगेले मालगड्यांनी आशीर्वाद दिवन घेवन मालाधारण जाल्लें त्या दिवस चुकून 8 दिवस थंय मालाधारणाचे कार्यक्रम जाल्लो ना इत्याक म्हूण सांगला री संदर्भ येनी समज सांगला दिवस माळ कोण घालयत म्हूण आसा पुरसोत आसला री तीच माळ काण घेवन घेवन उपास बायले दिवचे रामचंद्रान वनवास असताना फोट पडला नशा पुरो सीतादेवी दिवस माळ कोण रामा घालत आशिल्ली हरटीक वेळा सांगला सीतेनं रामाक माळ घाला म्हणके गिरिजानं महादेवा घाला म्हणके म्हूण सगळें सांगिल्लें तुमी तें कर न्ही जाल्यार तुमी तें माळ घेतलें आमी पळयलें ना आमी कोणेय पळयलां जाल्यार चेडवान पळयलें ना म्हणटना हें एक जिवनांतू तुम मालगड्यांनी माला धारण करून घेवचें पळोवत आसलें एक शुभ अवसर की देवा लागीं कशें की तुमगेलें 60 वर्स पर्यंत एक जीवन गृहस्थ जिवनांतू जावका जाल्यार संतती तशेंची तांकां जावका जाल्यार संस्कार हें सगळें जावन घेवन ताचे जोटूची देव धर्म हें सगळें दोन घेवन एक 60 वर्स आपणालें जाल्ले वेळाक आमी आमगेले ओट्टूचे आशिल्ले तसले सगळ्यांक एक ऋणी आसतात आमी सुरवे रण कसं म्हळ्यार देवरण आमी देवा पुराजनाक निमिश वासर अयन क्षण म्हूण सगळें सांगतात ऋतुवत्सव न्हीने म्हूण सांगून घे देवा सांगून घेवन तसल पुरा देवा तांकां आव्हान करून आमी ऋणी जावन आसा ती तुगेलो अनुग्रह जावका म्हूण घेवन प्रार्थना करून घेवन यज्ञांतर्गत परशुरामाक आराधन करून घेवन त्या नंतर जिवनांतू आजी आमकां लोकांत वेव्हारांतू टेस्ट म्हूण चलता दोळे टेस्ट काना टेस्ट सगळें चलता तुमकां हांगा बैसून घेवन आमी परीक्षा केलेली अष्टमंगल निरीक्षण करा म्हूण दाखयलें दिव पळया फल पळया म्हूण कन्नडाक घालून पळयलां जाल्यार तुमकां तें दिसलां म्हळ्यार संतोष कन्नडीन तुमगेलें तोंड पळयत तशें केलें कसलें म्हूण सांगल्यार मनुश्याक आपणेल तोंड की आमी पळोवंक घेवका म्हण घे उद्धरेद आत्मनात्मान म्हळ्यार तत्व तें आमी कशें आसूं का मिक्केल तोंड कशें आसा म्हण घेवन आज कोणालें कसं सांगतना तूं कशें पळय म्हूण सांगचें एक स्वभाव आसा म्हणटाना आमगेल्या मालगड्यांनी आमकां तो क्रम दवरला आमी दिवसू तें दर्पण पळयतात तशी हें 60 वर्सां वेळाक आमगेलें आज आमी छंद काडून घेवन आमगेलें कसं की मेकअप जाल्यार आमी कन्नडीन पळोवंक घेतिल्ले वेळाक आमी कसं न्हय म्हूण आमकां कळटा तसर एक निरीक्षण जाल्लें तशें गौरोचन म्हणाल घाल्लें हातान तुमी कश्ट घेवन मातेक लावचें इत्याक म्हळ्यार आमकां दिव्य भौम अंतरिक्ष आशिल्लें कसं की बाद आसा ती पुराची गोरोचनां आमी लावन घेतला दूर वता म्हूण घेवन एक तांत्रीक औषध तें तशी दुर्वांकूर कितलेय मसील जाल्यार तो 5वो जन्म वाडोवन येता व्हड एक वखद अशी जिवनांत आमकां मस्तीतल मस्त पुरवती जाल्यार कांडा प्ररोहंती म्हळ्यार तसलें मस्त कश्ट येता वैयक्तीक जावन म्हूण न्ही आमगेल्या जिवनांत मस्त कश्ट येयले म्हणल्यार आमी एकदम सकल वचका जाता जाल्यार दिर्बांकुरा म्हणके आमी उपास हसिरू म्हणटा 5 दिसांनी आमगेल्या दवरून घेवका असल मस्त अर्थ आसून घेवन आज तुमकां 60 वर्स जालें म्हणून तुमकां कळना आमकां कळका कसं जाल्यार म्हणल्यार मुखारसून तुमकां 8 घंटा येवका म्हणल्यार तुमी 9 घंटा आयला आनी कोप्पू ना कसं म्हणल्यार 60 जाल्ला तें दुखून गडबीड करूं जायना म्हूण फुडें फास्ट येता आशिल्लो मामू आतां ह्या ना म्हूण आमी कोप्पू ना म्हूण आज सगळे समाजा कडेन ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ 60 ಜಲ್ಲ म्हणगे जाल्यार तुमकां नमून पळयतना आमकां डावट आशिल्लें जाल्ला की ना म्हूण आज 60 जाल्ला म्हळ्यार खात्री जालें अशी हे संदर्भार आनी मुखावेल जिवनांतू कशें एक आमी वेव्हारान सांगता ती की डिझायन्ड प्लॅन्ड एस्टिमेशन सगळें आशिल्लें जीवन कोरका म्हूण तेंची एक फुलां माळ गंतूची खंयकी आशिल्लें तें फूल गंतून घेवन ताका एक चंदाय आशिल्ली ओट्ट मेळून घेवन परस्पर तुमी धारण करून घेवची जिवनांत एक चंदाय जावका म्हूण खंयकी अरडलेलें फूल हें
खंचगे गांवचे मंदारा फूल नमूर मंदार हुवे म्हणून तुमकां त्या वेळा वाजपेयीन सांगून दिलं आजी मंदारा फूल न्ही जलारीची हे मंथारपणारी तसल कसं नाही तुमकां कोपन येवच्या नज आमी मसूल पळयलें त्या दुकान घेवन तुमी कोपला रेड ना बाकीच्या कडून नज अशी फुल्लां म्हणके तुमी गांतून चंद जीवन करतश जाऊ का आमगेला आशी आज दोळ बोरून आमी सगळं पळयता आसती हें मालाधारण धारण करतसल मुहूर्त सुमुहूर्त जाऊ का मुखार सुनी छांग जीवन जावतश देवान अनुग्रह कोरका म्हण घेवन देवाले गुरुले मलगडे लुडगास कोन घेवन माला अर्पण कोन पांय दवरता वय वय माळ घालची आता यात्रा पळया आम्ही तुम्ही पळयता अन्न नमस्कारान् कृत्वा ओम अन्नपते अन्नस्य नमोऽध्यनमीवस्य सुष्मिणाः प्रप्रदातारं दार्शौर्जन्नो देदिपदे चतुष्पदे रक्षो भूतप्रेतपिशाच भयनिवृत्त्यर्थं सितदूर्वा निम्बपत्राणि गोरोचनं न्यग्रोधपल्लवान् सिद्धार्थान् पञ्चरत्नानि दद्यात् तू घेऊ का टेम्पुरा आपणान घे इथं वरलेलं आहे दशदानानि दत्वा कंगळव्यातको कावेरी रंगन नोडना आ कंगळव्यातको कावेरी रंगन नोडना
मार्कांडिया शांती पुत्र आका देवान भाग्य दिलां आका देवान कसलें जावं इतलें ताणें केलें मातान हे धोलतान ताणें केलें जिवन आनी चांग रितीन चलला देवाक चांग पोतकी अर्चना सगळें करून न्हू मस्त पुण्य काम केलां ताणें आनी मुखार न्हू येवजिता गेले बाकीच्या आनी आयुश्य शेष आयुश्यां भितर ताका देवान चांगलें म्हणल्यार आरोग्य दिवंक जागा आनी 60 नंतर मस्त नांवाचें वियोग घेत म्हणून सांगलां तांचे भितर मस्त नांवाचें
मन्तः मघवामह्यं मह्यं मघवामघवामह्यं वेदे मघवामह्यं सम्राट मह्यं मह्यं सम्राट सम्राटिति सम्राट अभ्यावर्ते जायमानश्चायमानोऽभ्यावर्ते जायमानः भ्यावर्ते जभ्यावर्ते जायमानो जातिददा
ಸಮಕಾವೇರಿ ವಿರಜನದಿಯ ಸ್ನಾನವಮಾನ್ ಪರಮ ವೈಕುಂಠ ರಂಗನ ಮಂದಿರ
ಪರವಾಸುದೇವನ ನೋಡದ ಪರಮ ವೈಕುಂಠ ರಂಗನ ಮಂದಿರ ಪರವಾಸುದೇವನ ನೋಡದ ಪರಮ ವೈಕುಂಠ ರಂಗನ ಮಂದಿರ ಪರಮ ವೈಕುಂಠ ರಂಗನ ಮಂದಿರ ಪರವಾಸುದೇವನ ನೋಡದ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಸ್ತೂರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಹಾರಹೀರ ವೈಜಯಂತಿ ತೋರ ಮುತ್ತಿನ ಪದಕ ಸರವ ಹಾರಹೀರ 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 ವೈಜಯಂತಿ ತೋರ ಮುತ್ತಿನ ಪದಕ ಸರವ ತೇರನೇರಿ ಬೀದಿಲಿ ಮೆರೆವ ರಂಗ ವಿಠಲರಾಯನ ನೋಡದ ತೇರನೇರಿ ಬೀದಿಲಿ ಮೆರೆವ ರಂಗ ವಿಠಲರಾಯನ ನೋಡದ ತೇರನೇರಿ ಬೀದಿಲಿ ಮೆರೆವ ತೇರನೇರಿ ಬೀದಿಲಿ ಮೆರೆವ ರಂಗ ವಿಠಲರಾಯನ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಕಂಗಳೊಳಗೆ ಮಂಗಳ ಮೂರುತಿ ರಂಗನ ಶ್ರೀಪಾದಂಗಳ ನೋಡದ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಂಗಳಿ ವ್ಯಾತಕೋ ಕಾವೇರಿ ರಂಗನ ನೋಡದ ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಆನೆ ಕುದುರೆ ಮೇಲೆ ಕೂರಿಸುವೆ, ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಆನೆ ಕುದುರೆ ಮೇಲೆ ಕೂರಿಸುವೆ, ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಬರಿಗಾಲಲ್ಲಿ ನಡೆಸುವೆ ವೇದವ್ಯಾಸ ಕೃಷ್ಣ. ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಬರಿಗಾಲಲ್ಲಿ ನಡೆಸುವೆ, ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ
ಉಪವಾಸ ಕುರಿಸುವೆ ದೇವಾ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬದರಿವಾಸ ಬದರಾಯಣ ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಉಪವಾಸ ಕೂರಿಸುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯ ನೀನೆ ಬಲ್ಲೆಯ ದೇವಾ ವೇದವ್ಯಾಸ ಕೃಷ್ಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡು ಹಾಗೆ ಮನ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಘಗಳ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ವೇದವ್ಯಾಸ ಪಾಲಿಸೋ ದೇವಾ ಕೆಟ್ಟ ಮಾತು ಕಿವಿಗೆ ಕೇಳಿಸದಾಗೆ ಮನ ಕಟ್ಟಿಸದಾ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡದಾಗೆ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಘಗಳ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ಮನ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಘಗಳ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ಕೆಟ್ಟ ಮಾತು ಕಿವಿಗೆ ಕೇಳಿಸದಾಂಗೆ ಮನ ಕಟ್ಟಿಸದಾ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡದಾಂಗೆ ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ಮನ ಕಟ್ಟಿಸದಾ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬದರಿವಾಸ ಬದರಾಯಣ ವೇದವ್ಯಾಸ ಶ್ರೇಷ್ಠನಾಗಿ ಕೈಯನ್ನೆತ್ತಿ ಕೊಡೋ ಹಾಗೆ ಕೃಷ್ಣ ನಿನ್ನ ಪೂಜೆಯ ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ಶ್ರೇಷ್ಠನಾಗಿ ಕೈಯನ್ನೆತ್ತಿ ಕೊಡೋ ಹಾಗೆ ಕೃಷ್ಣ ನಿನ್ನ ಪೂಜೆಯನ್ನು ಸದಾ ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ಭ್ರಷ್ಟರಾಗಿ ನಾಲ್ವರು ತಿರುಗದಾಗೆ ಭ್ರಷ್ಟನಾಗಿ ನಾಲ್ವರು ತಿರುಗದಾಗೆ ಶಿಷ್ಟ ಜನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ಶಿಷ್ಟ ಜನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ
ಭ್ರಷ್ಟನಾಗಿ ನಾಲ್ವರು ತಿರುಗದಾಂಗೆ ಶಿಷ್ಟ ಜನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ಶಿಷ್ಟ ಜನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡೋ ಹಾಗೆ ವೇದವ್ಯಾಸ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಗಗಳ ಬಿಡದಾಗೆ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಗಗಳ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಾಯಿ ತಂದೆಯಲ್ಲೋ ನೀನು ಕೃಷ್ಣ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಾಯಿ ತಂದೆಯಲ್ಲೋ ನೀನು ಹೊಟ್ಟೆಗಾಗಿ ದೈನ್ಯ ಪಡಲಾರೆ ನಾನು ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಾಯಿ ತಂದೆಯಲ್ಲೋ ನೀನು ಹೊಟ್ಟೆಗಾಗಿ ದೈನ್ಯ ಪಡಲಾರ ನಾನು ಪಟ್ಟೆ ಪಟ್ಟಾವಳಿ ಬೇಡಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಕೃಷ್ಣ ಪಟ್ಟೆ ಪಟ್ಟಾವಳಿ ಬೇಡಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಹುಟ್ಟು ಅಭಿಮಾನದಿಂದ ಕಾಯೋ ನೀನು ಕೃಷ್ಣ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬದರಿವಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ದೇವಾ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಹುಟ್ಟು ಅಭಿಮಾನಗಳ ಕಾಯೋ ನೀನು ಪಟ್ಟೆ ಪಟ್ಟಾವಳಿ ಬೇಡಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಪಟ್ಟೆ ಪಟ್ಟಾವಳಿ ಬೇಡಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಪಟ್ಟೆ ಪಟ್ಟಾವಳಿ ಬೇಡಲಿಲ್ಲ ನಾನು ಹುಟ್ಟು ಅಭಿಮಾನವನು ಕಾಯೋ ನೀನು ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ದೃಷ್ಟಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದಲ್ಲಿ ನೆಡೋ ಹಾಗೆ ಮನ ದುಷ್ಟ ಜನ ಸಂಘಗಳ ಬಿಡೋ ಹಾಗೆ ನಟ್ಟ ನಡು ನೀರೊಳಗೆ ಬಿದ್ದಿರುವ ನಾನು ಕಟ್ಟೆ ಸೇರಿಸಬೇಕಯ್ಯ ನೀನು ನಟ್ಟ ನಡ ನೀರೊಳಗೆ ನಡು ನೀರೊಳಗೆ ಬಿದ್ದಿರುವೆ ನಾನು ಕಟ್ಟೆ ಸೇರಿಸಬೇಕಯ್ಯ ನೀನು ಬೆಟ್ಟದಂತ ಪಾಪಗಳ ಹೊತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಬೆಟ್ಟದಂತ ಪಾಪಗಳ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಕಾಯೋ ಗುರುವೆ ದೇವಾ
ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ಗೋವಿಂದ ಬೆಟ್ಟದಂತ ಪಾಪಗಳ ಹೊತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಪಾಪಗಳ ಹೊತ್ತಿರುವೆ ನಾನು ಸುಟ್ಟು ಬಿಡು ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನೀನು ಸುಟ್ಟು ಬಿಡು ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ವಿಠಲ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ಪಾಹಿ ಮಾ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ಪಾಹಿ ಮಾ ಹಣ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ರಕ್ಷ ಮಾ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ಪಾಹಿ ಮಾ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ರಕ್ಷ ಮಾ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ಪಾಹಿ ಮಾ ವೇದವ್ಯಾಸ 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 ರಕ್ಷ ಮಾ Vedavyasa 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 Pahima Vedavyasa Rakshama Vedavyasa Vedavyasa Pahima Vedavyasa Rakshama Vedavyasa Pahima Vedavyasa Vedavyasa Vedavyasa
हरि ओम हरि ओम
ಸಾನುರಾಗದಿಂದ ಹರಿಯ ಪಾದ ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿರಲು ಏನು ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಸಾದ ರೀತಿ ಸೀದಾ ಸರ್ ರಘು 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 ಎರಡೂವರೆ ಅಲ್ಲ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬನ್ನಿ ಬೇಕು गणपतीला म्हणचे वय मागशी मागशी वयचे अजून घ्या मागशी जाऊन कोण बैसायचे पुरातन दिसायचे शांत
कुमार मल्ल्या
मळे सारे काली आले न पातील तारे काली आले न पातील तारे तारे नाचे चैतन्य अवघे वारे पान पिलात बरलाचे तोरे नाचे चैतन्य अवघे वारे कान फुलात भरलाचे दोरे कर्पूर गौरा जगदोदारा कर्पूर गौरा जगदोदारा वेदनी बल्लाळा गणपती बाप्पा मोरया मंगळमूर्ती मोरया गणपती बाप्पा मोरया मंगळमूर्ती मोरया नाच नाच रे गजानना वाजे मृदंग ताळवीणा केळे नाचत गौरी गणा वाजे मृदंग ताळवीणा केळे नाचत गौरी गणा तू देवांचा देव करा तू देवांचा देव करा आदिनाथ तू मंगलकारा आदिनाथ तू मंगलकारा देई कृपेचा अमृतधारा देई कृपेच्या अमृतधारा सारी विश्वासा सर्व पसारा सारे विश्वाचा सर्व पसारा हे जगदीशा हे जगदीशा हे विघ्नेशा हे जगदीशा हे धनी परमेशा गणपती बाप्पा मोरया मंगळमूर्ती मोरया गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया नाच नाच रे गजानना वाजे मृदंग ताळवीणा केळे नाचत गौरी गणा वाजे मृदंग ताळवीणा केळे नाचत गौरी गणा हे नाचत गौरी गणा हे नाचत गौरी गणा बारे वेंकटरमणी श्री श्री देवी बारे वेंकटरमणी बारे वेंकटरमणी श्री श्री देवी बारे वेंकटरमणी बारे वेंकटरमणी पारायण केळो बारे वेंकटरमणी पारायण केळो चारु वदने उपहार कालके नित्य चारु वदने उपहार कालके नित्य बारे वेंकटरमणी
हरी म्हणा मग. हरी हा? हरी म्हणा. दरी रे मनान, दरी रे मनान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, सोडी स्वाभिमानो. व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, सोडी स्वाभिमानो. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. श्रेष्ठ जर जन्मो घेऊनो, घडोघडी जाता दुःख. श्रेष्ठ नर जन्मो घेऊनो, घडोघडी जाता दुःख. जाऊ का जल्ला रे तुका, जाऊ का जल्ला रे तुका, शांती समाधानो. जाऊ का जल्ला रे तुका, जाऊ का जल्ला रे तुका, शांती समाधानो. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. विषयाचे गोड सुख, सुख नाही रे त्यांची दुःख. विषयाचे गोड सुख, सुख नाही रे त्यांची दुःख. देहाचे कोरणू का राख, देहाचे कोरणू का राख, त्यांची रे अज्ञान. देहाचे कोरणू का राख, देहाचे कोरणू का राख, त्यांची रे अज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले गुरु नाम संकीर्तन, हेची मना संजीवन. गुरु नाम संकीर्तन, हेची मना संजीवन. सुदातनय सत्य वचन, सुदातनय सत्य वचन, नक्का अनुमानो. सुदातनय सत्य वचन, सुदातनय सत्य वचन, नक्का अनुमानो. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान. व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, सोडी स्वाभिमानो. व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, व्यर्थ कोर्नु का जन्मो, सोडी स्वाभिमानो. दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान.
रे मना तू दरी रे मना तू दरी रे मना तू सद्गुरु गेले ज्ञान ವೈರೋರುದಾಯ ನಮಗೆ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡ್ಪ ಸಜ್ಜನರ ಸಂಗ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡ್ಪ ಸಜ್ಜನರ ಸಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ಗೆಜ್ಜೆ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟಿ ಲಜ್ಜೆ ಬಿಟ್ಟು ಹರಿನಾಮ ಗೆಜ್ಜೆ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟಿ ಲಜ್ಜೆ ಬಿಟ್ಟು ಹರಿನಾಮ ಗರ್ಜನೆ ಮಾಡುತ್ತ ವರ್ಧಿತರಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ಗರ್ಜನೆ ಮಾಡುತ್ತ ವರ್ಧಿತರಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ತಂಬೂರಿ ಮಿಟುತ ದ್ವಯ ಅಂಬಕದಿ ಬಾಷ್ಪ ಬಿಂದು ತಂಬೂರಿ ಮಿಟುತ ದ್ವಯ ಅಂಬಕದಿ ಬಾಷ್ಪ ಬಿಂದು ತುಂಬಿ ಆನಂದದಿಂದ ಸಂಭ್ರಮವಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ತುಂಬಿ ಆನಂದದಿಂದ ಸಂಭ್ರಮವಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ತುಚ್ಛ ವಿಷಯವ ತೊರೆದು ನಿಶ್ಚಲ ಭಕುತಿಯಿಂದ ತುಚ್ಛ ವಿಷಯವ ತೊರೆದು ನಿಶ್ಚಲ ಭಕುತಿಯಿಂದ ಅಚ್ಯುತಾನಂತನ ಪಾದ ಮೆಚ್ಚಿಸಿದವರ ಸಂಗ ಅಚ್ಯುತಾನಂತನ ಪಾದ ಮೆಚ್ಚಿಸಿದವರ ಸಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ಸೃಷ್ಟಿಗೊಡೆಯನ ಮನ ವಿಟ್ಟು ಭಜಿಸುವ ಜ್ಞಾನ ಸೃಷ್ಟಿಗೊಡೆಯನ ಮನ ವಿಟ್ಟು ಭಜಿಸುವ ಜ್ಞಾನ ಶಿಷ್ಟರಾಗಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣಗೆ ಇಷ್ಟರಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ಶಿಷ್ಟರಾಗಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣಗೆ ಇಷ್ಟರಾಗಿ ಹರ ಸಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ರಂಗ ಏನು ಸುಖವೋ ರಂಗ ಎಂಥ ಸುಖವೋ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡ್ಪ ಸಜ್ಜನರ ಸಂಗ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನವ ಮಾಡ್ಪ ಸಜ್ಜನರ ಸಂಗ
सुख ओ रंगा ಎಂತ ಸುಖ ಓ ರಂಗ ಏನು ಸುಖ ಓ ರಂಗ ಎಂತ ಸುಖ ಓ ರಂಗ ವಿಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿನಾಥ ಪಾಂಡುರಂಗ ವಿಠಲ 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 ವಿಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿನಾಥ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿನಾಥ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿನಾಥ ಪಾಂಡುರಂಗ नाथ महाराज की जय गोड तुझे नाम गोड तुझे रूप देवा गोड तुझे नाम पांडुरंग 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 नाम पांडुरंग नाम पांडुरंग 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 नाम गोड तुझे रूप देवा गोड तुझे नाम पांडुरंग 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 नाम गोड तुझे नाम स्मरण गोड तुझे नाम शरण गोड तुझे नाम श्रवण गोड तुझे नाम स्मरण गोड तुझे नाम श्रवण राम कृष्ण राम कृष्ण राम कृष्ण राम
पांडुरंग नाम पांडुरंग पांडुरंग नाम पांडुरंग नाम राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा हरि मुरारी करुणाकरी रे हरि मुरारी करुणाकरी रे तू संकट हरणा तू संकट हरणा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा घर घरातो तुक स्मरताती घर घरातो तुक स्मरताती गायन पूजन तुक करताते गायन पूजन तुक करताती मंगळ करी वरदा मंगळ करी वरदा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा पावन तू गेले ज्ञान करता पावन तू गेले ज्ञान करता पालन करी तू हे भगवंता पालन करी तू हे भगवंता पावदुरिता हरणा पावदुरिता हरणा राग वेंकटरमणा राग वेंकटरमणा तुझीपुरा तू गेलो वासो गोशीपुरा तू गेलो वासो मनाता श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की बोलो श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की काशी मठाधीश की जय जय गुरु महाराज की
हरिओम प्रार्थना दत्ता पुराजन उठून रावचे हरि ओम छन्नो मित्रस्यं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमा शन्न इंद्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् ॐ सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यङ्करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः
श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वार्थकार्तिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणे नमोस्तुते. ब्रह्मांता गुरुश्चादिष्टं दिवं श्रीपतिः आचार्य श्रीमदाचार्य संतु मे जन्मजन्मनि. प्रथम जावनगेनो आमगेल कुलदेव लक्ष्मीनारायण महामाया भगवती इष्टदेव लक्ष्मीपदी वेंकटरमणाक तशीं जांगमेला मंगळूर पेंटेक म्हाका अनुग्रह केलेलो तसल्या वीर व्यंकटेशाक तशीं जी म्हाका सगळीं इस्कनाची आयज दिसाक आमगे जीवन सार्थक करून गेलेल्या आमगेल्या सगळींचे गुरू परंपराची इस्कनाची सर्व गुरुवर्यांक तशींच आमगेले परमाचार्य जावन घेवन आमगेले म्हाका अनुग्रह केलेले हांगा पुजेक इस्कनाची प्रधान अर्चक म्हणून सांगून एक गौरव कसकना संपादन करून दिलेलो तसल्या आमकां स्वामी अनुनित्य प्रातःकाल स्मरण करता जाल्यार स्वामी सुधींद्र तीर्थ स्वामी आलस्कनाचे वृंदावनाक अस्कना पांय पडून घेवन तशेंच हांगा विराजमान जावन घेवन संयमीन स्वाम्याक अस्कनाची प्रितीन वंदन करून घेवन एक 2 उतर अस्कनाची स्वागत करता म्हणून सांगून हांव प्रयत्न करता. प्रथम जावन अस्कनाची आमी स्वाम्याला द्रावलोचे प्रथम कसनय चड उण जाल्यार स्वाम्यान म्हाका क्षम करून दिवका. म्हगेलें जीवन हांगा मंगळूर स्वाम्यानच अस्कना पाठशालाची अस्कनाची श्रीनिवास निगमागम पाठशाला मित्र अस्कना म्हगेल्या जिवनांतू हांव विद्याभ्यासाक अस्कना थंय आयिल्लो. सान प्रेयर अस्कनाची थंय म्हगेले विद्याभ्यास एक 3 वर्स 16 वर्स भितर जाला म्हगेलें जिवन. तशेंच अस्कना त्या विद्याभ्यास जातर अस्कनाची हांव मस्त कडेन अस्कनाची म्हगेल्या वैदिक जिवनाक मस्त कडेन प्रयत्न केला. खंय प्रयत्न केल्या कडेन वैदिक जिवनाक म्हाका राबिल कडेन कसलेय जिवनाक मस्त कश्ट त्या अस्कनाची जालेलो आसा. जाल्यारीच अस्कना म्हाका देवाल की अनुग्रह स्वाम्याला आशिर्वाद आन अस्कनाची हांगाची मंगळूर पेंटेत अस्कनाची म्हगेले भावजन अस्कनाची डोंगरकेरे रामचंद्र भटमाम तांणी अस्कना म्हाका तांगेले कडेन राबोवन घेवन हांवें थंय अस्कना वैदिक जिवन अस्कना आमी प्रारंभ केलेलें. तशींच अस्कनाची विवाह जातर अस्कनाची आमी कटपाडी वेंकटरमणाक आराधन करून घेवन एक 10 वर्स पर्यंत अस्कनाची थंय हांवें जीवन केलें. सगळेच अस्कना म्हाका एक संस्थानाची एक प्रिती आनी संस्थानाची अस्कनाची म्हाका अनुनित्य अस्कनाची स्वाम्या लागीं वचपाक अस्कना प्रयत्नाक कोरका जाल्यार अस्कना मस्त कश्ट आसा. जाल्यारीच ताका अस्कना म्हाका अनुग्रह केलो कोण म्हळ्यार आमगेले विद्या गुरुजान प्रभाकर मास्टान अस्कना म्हाका अनुग्रह केलो स्वाम्या लागीं वचपाक संस्थाना सेवा करच्याक. प्रभाकर मास्टान खंय वता जाल्यारीच स्वाम्या अस्कनाची वचून थंय अस्कना कशें कोरका संस्थाना भितर अस्कना कशें चोलका संस्थानाक अस्कना स्वाम्याला आशिर्वाद कशें मेळटा म्हळ्यार एक चोलकाक एक मार्गदर्शन दिलें म्हाका विद्या गुरू जावन आमकां प्रभाकर मास्टान. त्या काळाचेर अस्कनाची आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यान अस्कना म्हाका अनुग्रह करून घेवन तांगेले अस्कनाची मस्त व्हड कार्यक्रम मस्त देवस्थानांतू सगळेच अस्कनाची आमगेले साऊथ केंद्रामात न्ही सगळेच कोचे पर्यंत अस्कनाची सगळे देवस्थानां भितर मस्त कार्यक्रम इत्यादी जाला. ताका आमकां प्रभाकर भटमामू तशींच अस्कनाची मुलके भास्कर भटमामू तशी कासरगड पुरुषोत्तम भटमाम हांणी अस्कनाची म्हाका मार्गदर्शन दिवन तांगेले ओटो अस्कना मेळून घेवन तांगेले सहाय्यक जावन घेवन संस्थाना सेवा करता जाल्यार भाग्य म्हाका त्या तांगेले अस्तोन अस्कनाची ताणें आमकां मार्गदर्शन दिवन मेळ्ळें. ताजे नंतर अस्कनाची म्हाका गांवांत राबलो त्या वेळाचेर अस्कनाची स्वाम्यान अस्कना कोटे गायत्री यज्ञ हांगा हरिद्वारा भितर चललो. त्या काळाचेर हांव स्वाम्याला सांगिल्लें स्वामी जिवना भितर म्हाका भारीची एक अनुग्रहाक विवाह वैवाहीक जीवन गांवां करता स्वामी मुखारसून कशें करचें म्हूण म्हाका कळना. त्या वेळार म्हळ्यार पर्यावदार आमगेल्यान तो कुटुंबाची मस्त जन आसा ती तसो हांव जिवनाक आमी कशें करचें सर्व अस्कनाची म्हगेल्या म्हालगडेची पुरेतेपण करून इत्यादी आसा ती पूजन करचें तांणीची पर्याव करच्यो तांणीची म्हणटा आमी पर्यावदार आसा पुरो जाल्यार अस्कना जीवन कोरका जाल्यारीच अस्कनाची मस्त रितीन अस्कना अनुभव म्हाका भारी उण जावन घेवन हांव कशें करचें म्हूण कळ्ळें. जाल्यारीच म्हाका सोण घालली देवाल अनुग्रह संस्थानाच्या म्हाका स्वाम्याला आशिर्वाद अस्कनाची कोट काशी मठा भितर अस्कनाची 10 वर्स पर्यंत अस्कनाची हांव वैवाहीक जिवना ते प्रारंभ केले कडेन मठांत आमगेल्या थंय अस्कना कपिलदास भटमामान सर्व कार्यक्रमाक अस्कना सांगून घेवन ते जीवन म्हाका भारी वैभवार देवान अस्कनाची संस्थाना निमित्त म्हाका मेळ्ळें. त्या वेळाचेर म्हाका एक मनान दिसलें कसलें काय म्हळ्यार प्रभाकर मास्टान तांगेल्या चेल्याक अस्कनाची एक ब्रह्मोपदेशाकार आमगेल्या पाठशाले भितर केलेलो. तशेंच म्हगेले एक चेल्याक अस्कनाची एक उपनयना कार्य अस्कनाचे स्वाम्याला स्तोनाची अस्कनाची कटपाडी देवळां भितर कोरका म्हळ्यार एक भारी एक अस्कना म्हाका मन जावन घेवन हांवें स्वाम्याला एक निवेदन केलें. स्वाम्यान मुहूर्त दिलो
ಸ್ವಾಮ್ಯಾನ येवनच त्या ಬ್ರಹ್ಮೋಪದೇಶ ಕಾರ್ಯ कोरनिला त्यावेळार म्हाका स्वाम्यान आशीर्वाद केलो 2003 इस्वीमध्ये स्वाम्यान आशीर्वाद केलो काय भिव नकरा देव का अनुग्रह करता चेडो बाळा बरें करता म्हणून सांगून त्या वेळाक असकना सुदीन स्वाम्यान म्हाका आशीर्वाद केलो तो आशीर्वादा निमित्त ते वर्साचे असकनाची हांगा मंगळूर वेंकटरमण देवस्थाना भितर असकनाची हांगा म्हाका पूजेक प्रधान अर्चक जावन एका गौरव स्थान आमकां स्वाम्यान अनुग्रहान मेळ्ळा म्हणून सांगच्याक भारीच असकनाची म्हाका भक्तीपूर्वक जावन असकनाक आमकां स्वाम्याला आशीर्वाद निरंतर म्हाका मेळ्ळा म्हणजे कांय संशय ना तेन्ना स्वाम्यालागे असकना सांगून घेता त्या मात्र न्ही हांगा जीवन प्रारंभ करतना असकनाची फुडें हांगेले भावाजी ते आसतना असकनाची वेंकटेश आचार्य अपराय भट मामू तशेंच असकना अर्क महागणपती दया भट मामू तशेंच असकनाची हांगा सर्व असकना वैदिकान सांगले सर्व यजमाना वर्गात हे वचून घेवन असकनाची त्या वेळाचेर तांगेले घरकड कामां गेल्या निमित्त आज मंगळूर देवस्थाना प्रधान अर्चक जाल्या निमित्त सर्व महाजनान म्हाका सहकार केला सर्वान ಒಟ್ಟು ಮೇಲೆಗೆ चंद्रकांत भटमाम हांगा प्रधान अर्चक म्हणून सांगले गौरव हांगाच्या महाजनान आमकां एक चांग रितीन असकना गौरव आसतना आमकां आज एक दित आसत म्हणटा ता एक व्हड भाग्य मेळ्ळें म्हाका संस्थाना स्वाम्याला आशीर्वादा निमित्त तशें आज मागचे कसा म्हळ्यार आज एक हो एक कार्यक्रम षष्ठब्दी कार्यक्रम कोरका म्हणून सांगून घेवन चेडवान असकनाची मिगेल्या सांगलें एका स्वाम्यान आसतूनच असकनाचे कार्यक्रम जावका चंद्ररितीर जावका आमगेले चेडो आमकां स्वाम्याला आसतून असकना ब्रह्मोपदेश कार्य तुमी केला म्हणटाना तुगेले कसकनाची एक षष्ठब्दी कार्यक्रम संयमीन स्वाम्याला उपस्थितीरी जावका म्हळ्यार एका ताणें एक हट करून घेवन म्हणला म्हणून केच असकनाची स्वाम्याला तांणीची ब्रह्मरथार असकना निवेदन केलेलें स्वाम्यान सांगलें आमगेले चातुर्मास हांगा आसा त्या वेळाचेर असकनाची देवाक घेवन आमी आसतली संस्थाना देवाक वेंकटरमणाक तशेंच संस्थानाचे तिनीच असकनाची हांगा जावन घेवन असकना एक कार्यक्रम कोरका मेळ्ळें म्हाका एक व्हड एक भाग्य देवान म्हालगडान केलें पुण्या निमित्त म्हाका एक मेळ्ळा म्हणून सांगच्याक भारीची संतोश जाता म्हाका तशेंच आयज दिसाक स्वाम्यानच असकना मुहूर्त दिलो चांग एक चित्रा नक्षत्र आमी स्वाती नक्षत्र तांगेले चित्रा नक्षत्राक हो मुहूर्त देवान चंद्ररितीर असकना हो कार्यक्रम हांव सर्व गांवांच्यो परगांवांच्यो सर्व वैदिकाक आपोवन हो कार्यक्रम असकना केला चंद्ररितीर असकनाचे वैदिकान ताका सहकार दिला स्वाम्यान असकनाचे हांव प्रार्थ केला ते असकना येवन घेवन म्हाका आशीर्वाद केलेलो आसा तशेंच हांव एक सभा कार्यक्रम कोरका स्वाम्यान म्हाका येवन असकना एक आशीर्वाद कोरका त्या मात्र न्ही हांव एक आमगेले एक म्हळ्यार एक वैदिकांक गौरव कसना समर्पण कोरका म्हणलें त्या स्वाम्यान आसून कोरका म्हणून हांव स्वाम्याला सांगलें स्वाम्यान ताका सद्या सांग जायत रे हांव आमी कोरून दितात त्या म्हणून सांगलें आमी आशीर्वाद करतात ते म्हणून सांगून त्या एक व्हड म्हगेलें एक भाग्य म्हणून सांगून घेवन हांव तांगेल्या गेसकनाची भक्तीपूर्वक जावन घेवन तांणी म्हागेलें ओपोला निमित्त म्हाका चंद्ररितीर असकना मुखाबेल जिवनाक असकना कशें कोरका म्हणलें तांणी एक मार्गदर्शन म्हाका दिवका तशेंच असकना हांगा येवन तांणी उपस्थित जालेले आसा ती तांकां असकना प्रितीन स्वागत करता तशेंच महाजन तुमी स्वाम्यान येता ती आशीर्वाद करता ती तुमी सर्वांनी येवका म्हणून तुमी आयिल्ले आसा ती तुमकांय स्वाम्याला आशीर्वाद मेळटा म्हणून सांगिल्लें तुमी सर्व जेवन मेळ्ळा तुमकांय असकनाची हांव प्रितीन स्वागत करता तशेंच स्वाम्याला हांव सांगचें कशें म्हळ्यार आनी मुखावेल जिवनांत म्हाका जेव्हा म्हगेले चेडवान जेव्हा अनुनित्य काल संस्थाना सेवा करता सेवका अनुनित्य काल स्वाम्याला आशीर्वाद आमगेल्या कुटुंबा मेळका चेडवा मेळका म्हणून सांगून घेवन ह्या 2 उत्तर म्हगेले मुक्त प्रथम जावन देवालय तशीची आमगेले स्वाम्यान स्मरण करून आमगेले सर्वांकय प्रितीन आशीर्वाद करतात तागे नाव नरसिंह भटू म्हळ्यार कोणाकची नरसिंह भटू म्हळ्यार कोणाक कळेश ना चंद्रकांत भटू म्हळ्यार पुरा जाणां गोत कशी काडपाडी तो काडपाडीच्यो न्हय ते पुरा मुळकी भट हांगा काडपा एकडे मुळकी दुखून कोटावरक्यान हे पुरा मुळकी दुखून भायर सरलेले भट तांगेले गोत्र वच गोत्र मम्माई हांगा खंय अंकोला लक्ष्मीनारायण मम्माई एकच कारणांतरान मुळकी दुखून ते कडचें केलेले आकडे आसा पडबद्री ते अत्री गोत्रेचे ते कोच्ची दुखून येयलेले असो तांगेले
तागेले एक 60 वर्षां नरसिंह भट आली चंद्रकांत भट आली 60 वर्षां शांती तागेले खंयचे कार्यक्रमाक स्वाम्यान हें करून दिले ना इत्याकी ताका स्वाम्याल दयेन भर जाल्या एक शांती म्हणटा ती कसल्याक ही शांती करची आपण्यान जीवन केदनाय रगत होऊन आसता आमी मस्त कसले उलोवन जावचे ना ती आतां मागीर तुमकां जेवण न्ही जालें ना आतां 3 घंटे जाले आतां शांती कसल्याक ही शांती शांत जामगा कसन शांत जामगा इंद्रिय शांत जामगा शांत जामगा आमगेलो वर्त ते फुडें मिगेल इंद्रियांनी विशेष शक्ती असून आतां दोळ्यान काम तें पळोवचें काम कानान काम तें आयकूचें काम जिब्बेन काम तें रुची पळोवचें उलोवचें काम हाताचें काडचें धरचें पांयू चमकूचें हें पुरा इंद्रिय ही भाली बलिश्ट जाम काम करतशी न्ही आनी म्हाका मुखार कशी ह्या इंद्रियां पुरा शक्ती उण जाता प्राय जाल्या नंतर पूर्व वयस मागीर उत्तर वयस आनी मुखार तेंचे 60 वर्ष जाल्या नंतर उत्तर वयस ते इंद्रिय पुरा शक्ती उण जाता पळया रिटायर्डमेंट म्हणटा ती आतां 60 वर्सां रिटायर्डमेंट आज वे आमगेले धर्मशास्त्रांत वचून आमगेले धर्मशास्त्र आशिल्लें पुरा जाणांनी काडचें रिटायर्डमेंट तवळी दिल्या ताका नांव तें उत्तर वयस तशी इंद्रियां पुरा शक्ती उण जाता प्राय जाल्या नंतर ते इंद्रियां वापास शक्ती शांत जावन कोण ते इंद्रियाभिमानी देव दोळ आसा ताका अभिमानी कोण सूर्य कान आसा आकाश गणपती एके इंद्रियाक एके अभिमानी देव आसा स्पर्शाक पुरा तशी आमगेले ते इंद्रियांक पुरा बल दिवचे तशी जाम गा तांणी शांत म्हळ्यार म्हाका अनुग्रह करचे तशी जाम गा ते पुरा इंद्रियांनी इंद्रिय मात्र न्हय एक मनशाल जिवनांत तूं जीवन चक्र म्हण 12 राशी आसा ते राशयेंतून पुरा ग्रह बोमची ती राशी आसा ते राशी एक अभिमानी देव आसा ते अभिमानी देवतेन तांणी म्हाका अनुग्रह का मागीर एक ग्रह आसा ती 9 ग्रह ती ग्रहान जाल्यार मिगेचेर अनुग्रह कोर का हे सृश्टीन तूं आसूचें तशीच 27 नक्षत्र आसा ती तांकां एक अभिमानी देव आसा ते तांणी अनुग्रह कोर का मागीर हाका पुरा आयुश दिवचो महादेव मार्तांडू हाका मार्कंडेयू ताण जाल्यार इत्या म्हाका 16 वर्सां जाण महादेवाल निमयेन म्हाका केदनाय 16 वर्सां जावो तशी मिगेल जिवनान जाल्यार ही विशेष जावन इंद्रियांक ते खातीर 16 वर्सां मार्कंडेयाक इंद्रियांक कशी 16 वर्सां भारी इंद्रियां बल ते खातीर ताका आराधन करचें आनी म्हाका आयुश दी इत्या मनशान एक विशेष आयुश म्हळ्यार शतम जिवेम शरदम शतम म्हूण सांगता ती तशी 100 वर्ष पर्यंत 100 म्हळ्यार अनेक मनोर्थ मिगेल इंद्रियांक सर्वे ताणें मार्तांडान मार्कंडेयान जाल्यार अनुग्रह कोर का आराधन करचें आनी ताजे वेरी कोण परमात्मा लक्ष्मी नारायण हांकां पुरा नियंत्रण करचें तो ताण सांगिल्यार मात्र पुरा जमचें सांगता ती
कसन की सकल ग्रह बलनीने सरसी जाक्षा सगळे ग्रहांक बल दिमची ताणे ताण विशेष ज्यान हे ग्रहांक अनुग्रह को ताण सांगिल्यार मात्र ताण अनुग्रह केल्यार मात्र ते ग्रहांक आमकां पुरा अनुग्रह मेळटा ते खातीर ही पुरा शांती करची आनीक ते इंद्रियान पुरा अभिमान जावन आमकां अनुग्रह करका शांती करची ते खातीर आज पुरा केल्या इत्या आनीक जाल्यार इतली वर्ष देवाल सेवा करून नाशिल्लो एक वैदीक विशेषीत देवाल पूज्येक वैदिकान वेद शिकिलो तांगेलें जीवन कशें आमी पुरा ब्राह्मणांक नित्य आमी ब्राह्मणांक तातूंय माध्वान देवाक पूज करून देवाल प्रसादूची आमी घेमका कसले घेता जाल्यार आमी देवाल प्रसाद म्हणून घेमका माध्वानी आमगेलो संप्रदाय तातूंय सर्वांगे जाण आमगेले बट आमगेले हातूंत एक मालगड्यान एक विभाग केलो वैदीक आमी पुरा ब्राह्मण तशी एक वैदीक जावन कसली की वेदाध्ययन करून कसली की देवाल काटपाडी वेंकटरमणाक मागीर कसली की आंगाय जाल्यार देवाल सेवा करून देवान बर केलें आज मस्त लोक मेळ्ळा किती दुखू न्हू चंद्रकांत भट एक व्यक्ती उतले मेळ तुवें ना कारण ते आमगेल देवा पुज्जुच्युत बडमामू गौरव कोणाक वेंकटरमणाक आमी लेखू का जालें ते ताका पुज्य दिक्कत दुखून आमकां मोल आमकां मर्याद गौरव ते मात्र वे मस्त बडमाम येयली तागेचेर प्रितीन इत्या आमगेल बडमामाल सटुवेशात शांती आमी जाल्यार देवाल मागून आनीक येताणे देव धर्माचे काम करचें तशें जे आमकां तशी आज शांती केल्या मस्त लोक मेळ्ळा प्रितीन देवाली प्रार्थना केल्या तुमी सर्वांनी आनी आमकां आयज जाल्यार भर जे आमकां तशी आज शांती केलेली आसा देवान परमात्मान व्यासरूपती नरसिंहान तशीच लक्ष्मीपती वेंकटेशान हे प्रितीन स्विकार करून तागेल कुटुंबेक बरेपण करून तेमकां तागेल कुटुंबे व्हड कुटुंब तांगे ना ते सगळे कुटुंबेक देव धर्म म्हूण चलचे तशी देवान अनुग्रह करका धर्मान चलचे तशी जे आमकां तागेले चेडू बाळान जाल्यार मात्र न्हय आज तुमी सर्वे येयल्यात ती तुमकां आयज जाल्यार देवान बरें करून सर्व विशयान तुमी बरेपण करून चला सुका म्हूण पुनः देवाल प्रार्थना करून मेरबेतात हरि ओम जोडमठ अच्युत भटमाम त्यांनी मुखारसून येऊन गुरुवर्य मुखांतर अनुग्रह आशीर्वाद घेवका 94 वर्ष प्राय त्यांनी हे प्रायरी येवचे पावचे
ತಂಗಿಲೆ ತೊಂಡದ ಕುನುಗೊಡ ಉತ್ತರ आशीर्वाद दावणू वैदिकांक समाजा मेळचें व्हड एक सौभाग्य तशी जोडमठ अच्युत भट मामाक गुरुवर्य मुखांतर आशीर्वाद मेळता आसा तशींची ತಂಗಿಲೆ कुल पुरोहित सुरेश जोईश्मा कापू चंद्रकांत भट मामाने घरणीचे कुलपुरोहित सुरेश जोईश्मा तांणी मुखार येवन तशींची पंडित नरसिंह आचार्य मामान मुखार येवन घेवन गुरुवर्य मुखांतर अनुग्रह प्रसाद आशीर्वाद स्वीकार करता म्हूण निमून घेता. पंडित नरसिंहाचार्मा तांणी मुखार सुनेवका तशींची पंडित काशीनाथ आचार्मा तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद घेवका. तशींची हरीश भटमाम मंगळूरू तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद घेवका. तशींची हरिदास भटमाम मंगळूरू तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद घेवका. तशींची श्रीनिवास निगमागम पाठशालेचे प्रांशुपाल जावन आशिल्ले श्रृंगेरी सुधाकर भटमाम तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद स्वीकार करता. तशींची योगीश प्रभाकर भट श्रीनिवास निगमागम पाठशालेचे अध्यापक जावन तांणी सेवा करता आसाची तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद स्वीकार करता. तशींची वसंत माधव भट डोंगरकेरी तांणी मुखार सुन येवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद स्वीकार करता. तशींची कोट कपिलदास भट तांणी मुखार येवन घेवन सोमेल आसतून अनुग्रह आशीर्वाद स्वीकार करता.